नमस्कार इश्टानो. आता आमचो मुखेलमंत्री बाब GMCन गेलो खंय, दोतोरांक मेळ्ळो, क्लोज डोर मिटिंग्स घेतली आनी मॅटर सेटल केलो, थारोवन धरलो. आता प्रॉब्लम एक्चुअली आता हांगाच्यान स्टार्ट जातलो असो दिसता. आमी परत परत डिमांड कित्याक घालताले, सॅक हिम एज अ मिनिस्टर म्हणून. आता तुवें फक्त थारोवन धरला, तरी एंड ऑफ द डे त्या दोतोरांचो बॉस तोच आसतलो. मॅटर थंड जालें. मागीर ते एक एकटे दोतोरा फाटल्यान जेन्ना तो फाटल्यान लागतलो पळय राग काडपाक, तेन्ना तूं मदीं येतलो. तांकां तुवें आतां सगळे दोतोरांक जे संपार गेल्लेले, प्रोटेस्टार गेल्लेले, तांकां ह्या दोतोर प्रमोद सावंतान, आमच्या मुखेलमंत्र्यान फोंडान घातलेले आहा. तेका कॅपेसिटी ना, कॉम्पिटन्स ना तेका सॅक करपाक, तेज्या हेल्थ मिनिस्टराक. हेज्या पयलीं आमी तेका TCP आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून सॅक कर म्हणून प्रोटेस्ट केले, लेटरां बरयलीं, आंदोलनां केलीं. तरी आसतना आयच्या दिसाक तो मनीस इतली गोंयची पाड घालून TCP मिनिस्टर आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हूण आहा. गोंयभर BJP, गोंयभर खंय देशभर आनी आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर सुद्दां गोंय सरकाराचें आनी गोंयचें नांव पाड केलें. ते GMCन तेणी तो पयर जो तेजो बिहेवियर आसलेलो तेका लागून. तरी आसतना इतली सगळी पाड घालूनय तरी आसतना तेका सॅक करपाक ह्या BJP कडेन आनी ह्या मुखेलमंत्र्या कडेन कॅपेसिटी ना. आतां वॉट इज द कंपल्शन, तेका कित्याक सॅक करपाक जायना तें मातशें लोकांक सांगा न्हू. तुमी मुखेलमंत्र्यान काल राती स्टेटमेंट काडलेलो, गरज पडटा जाल्यार आपूण येवन माफी मागता म्हणून GMCन. तर आतां हेज्या फुडें हिशोब असो जातलो आनी आमकां तें एन्श्योर करचें पडटलें इश्टानो की हे 2027 न्हू मतां मागपाक न्हू, माफी मागपाक भोंवतले लोकांचे पळय, ही परिस्थिती हेंचेर हाडची पडटली. आनी हे BJP म्हणून जे कोण वावुरतात पळय, हे सगळे तुमचेर. दोतोरांक ह्या मुखेलमंत्र्यान रिस्कान घातलेलो आहा, हे थारोवन दवरून, आनी तेका तरी तेंचो बॉस दवरला. आनी अशें जेन्ना जाता पळय तेन्ना कितें घडटा तें आनीक सेपरेटली सांगपाची गरज ना. तो मनीस डेफिनेटली राग काडटलो आनी तो राग काडूंक लागलो काय मुखेलमंत्री मदीं पडटलो काय ना हो प्रश्न आहा. आतां मुखेलमंत्र्यान हो विशय वाडलो म्हणून मदीं पडलो. ते 4 जाणांक सस्पेंड केला पळय राणे फॅमिलींतल्यांक, तांकां रिइन्स्टेट केन्ना करता काय तांकां लागून सेपरेट प्रोटेस्ट जालो अशी बदनामी जाली कांयच करतले. आतां BJP जी पार्टी जाल्लेली आहा पळय ती निर्लज्ज पार्टी जाल्लेली आहा, शेमलेस. कित्याक तर इतले नांव घाण केले आनी ते बीन कोणी आतां राणेन केले, पयलीं गोविंद गावडेन केल्लेले. दोगूय एक्चुअली BJPचे न्हू. 33 सिटां आहा मरे तुमचे कडेन. ती BJP 70ची 2 सिटांनी गावडेची काडली जाल्यार तीच उरता, तरी मेजॉरिटीन उरता तुमी. पूण ही निर्लज्जपणां कित्याक? कित्याक तुमची जी स्कॅमां केल्लेली आहा ती तेंच्या हातीन आसा म्हणून इन्फॉर्मेशन. तुमी जर तेंचेर एक्शन घेतलें जाल्यार सरकार पडटली हो रिस्क तर ना. मागीर कितें कंपल्शन कितें BJP वाल्यांचें? आतां कार्यकर्त्याचे गांवान भोंवतात पळय, तांकां प्रश्न विचारपाचो वेळ येयल्लो इश्टानो. कंपल्शन कितें आसा विश्वजीत राणेक सॅक करपाक एज अ मिनिस्टर? CM स्वता आपूण GMCन नाक घश्टुपाक तयार जालो. कितें कंपल्शन कितें? मिनिस्टराचेर एक्शन घेवपाक कित्याक जायना हेंचे कडेन? TCP मिनिस्टर, फॉरेस्ट मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर सुद्दां तेणें आतां पाड घालून थेयली. गोंयच्या नांवाची सारकी दिंड काडलेली आसा. तरी आसतना तेका सॅक करपाक ह्या BJP वाल्यांक कडेन कित्याक जायना? कॉम्पिटन्स ना, इच्छा ना, कित्याक जायना अशें? काय तो एक मनीस आनी तुमचे अख्खे BJPचें नांव सामकें घाण करपाक लागलेलो आहा आनी तुमचे कडेन तेजेर एक्शन घेवपाक जायना? कितें कारण? सांगचें, जनतेक सांगचें. पूण बॉटम लायन आयच्या दिसाचे स्टेटस हो आसा. आमच्या मुखेलमंत्र्यान GMCन वचोन जे थारोवन धरला पळय, तितूंतल्यान सगळ्या दोतोरांक GMCच्या आनी बाकीच्या दोतोरांक ज्या त्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट केल्लो तांकां आतां रिस्कार घातला. तांकां ह्या मुखेलमंत्र्यान जशें तेजेर TCP आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून सॅक कर म्हणून एक्शन घेयनासतना गोंयांक जशें फोंडान घातला पळय,
तशें ते आतां दोतोरांक ह्या मुखेलमंत्र्यान सगळ्यांक फोंडान घातलेलो आहा. कित्याक तो मनीस हेंचेर जसो मॅटर थंड जातलो राग काडटलो आनी तेन्ना डॉक्टरांक खंय धांवपाक आनी पळपाक संदी मेळचली ना. विचार कर, दीस इज कॉमन सेन्स. हे विचार करपाक कितें PhD करपाची गरज ना. दीस इज कॉमन सेन्स. आनी तो मनीस हेच करीत आहा. तेजे ट्रेंड पयशे तेणें आपल्या स्वताच्या सोयऱ्यांक सोडूंक ना, तांकां सॅक आनी टर्मिनेट केल्लेले आहा. तुमकां सोडटलो दोतोरांक सो दिसता? आयच्या दिसाचो सगळ्यात व्हडलो क्रिमिनल, जर पयरच्या दिसाचो सगळ्यात व्हडलो क्रिमिनल विलन आसलेलो जर विश्वजीत राणे, जाल्यार आयच्या दिसाचो सगळ्यात व्हडलो क्रिमिनल आनी विलन चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत. पिरियड. मातशें विचार करा इश्टानो. देव बरें.